दिसता म्हाका फाटली 4-5 वर्सां कंटिन्युअसली आमी हांगासर वुमन्स डे सेलिब्रेट करता. आमी जो प्रोग्राम करता हांव भाई तुमच्या म्हायतीक सांगता. हांवें एक आमच्या चॅनलार आमी प्रोग्राम सुरू केल्लो गृहिणी नंबर 1. हे सुरवातीक जे 1-2 एपिसोड आमी शूट केले, तो दुसरो एपिसोड आमी हांगासर शूट केल्लो. तेजे मागीर आमी ते गोंयभर शूट केले, काणकोण ते ह्या पोतार ते त्या पोतार नावेलीय केले. सो म्हाका दिसता आमी जो फर्स्ट सिजन केल्लो न्ही, तो फर्स्ट सिजन तो सगळ्यान बेस्ट एपिसोड खंय जाल्लो तो हांगा जाल्लो. हेजें कारण कितें काय म्हणल्यार हांगासरली जी लेडीज आसा पळय न्ही, तांकां इतली उमेद आसा गेम्स खेळपाक म्हण आनी पार्टिसिपेट जावपाक. सो हांव सदां म्हणटा की म्हाजो जो फर्स्ट सिजन जाल्लो गेमीचो, ताजो बेस्ट एपिसोड खंय जाल्लो तो हांगा जाल्लो. आनी तुमची जी कावन्सिलर आसा मिसेस सावळ, म्हाका दिसता ती सगळ्यान एक्टीव कावन्सिलर मडगांव म्युनिसिपालिटीची. कारण ती इतल्यो गेम्स, इतल्यो एक्टिविटीज, इव्हेंट्स म्हण वर्सभर करता. वुमन्स डे आनी दिवाळे कडेन खुबशे एक्टिविटीज ती करता. म्हाका दिसता मडगांव म्युनिसिपालिटी एरियेन आनी खंय जायनासतलें म्हाका दिसता अशें. तर तिका हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी लक्की खरें म्हणजे तुमकां असली कावन्सिलर मेळ्ळ्या ती. आनी परत तिका निवडून हाडपाक जाय तुमी. हे सगळें जावपाक जाय जाल्यार हाडटले काय ना. प्रत्येक वुमन डेज निमतान आमच्या मध्ये हा आमचे मित्र आदित्य पिद्रे, हांगासली तुमची सगळ्यांची मोगाळ आणि बरी डेअरिंग अशी कावन्सिलर सावळ, तसेच बाकीचे सगळे मानेस्त आणि हांगा जमलेले सगळे माता आणि भगिनीनो. आमी पळयता की गेली कितलीशीं वर्सां ते हांगासर विविध अशे कार्यक्रम घडोवन हाडटा. आयज तेणी वुमन्स डे निमित्त खुबश्यो कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. आनी आमी पळयता की आयज खूब जाणांचो सत्कार जालो. आनी म्हाका दिसता ह्या वाठारांत चडश्यो टिचरी जाय दिसता. चडश्या टिचरांचो सत्कार जाला. सगळ्या टिचरींक कॉम्पिटिशन तुमकां. आनी तुमी बरें काम करता. एक महिला आनी ती महिला चडश्यो टिचरीच आसता. आमी पळयता जेन्ना आमी इंटरव्यू बी पळयता, कॉल लेटर बी येता, चडश्यो महिलाच आसतात टिचरी बी. आनी खरेंच टिचरी ह्यो महिला आसल्यार भुरग्यांक बरें शिकयता. आनी जशें आपल्या भुरग्यांक सांबाळटा तशें स्कुलांनी ती भुरग्यांक बरें शिक्षण दिता. तर त्या खातीर तुमकां परतून एकदां तुमचें कॉंग्रेच्युलेशन. आमी पळयता की आमचे दिपाली म्युनिसिपालिटीचे वायस चेअरमॅन जाले आनी आतां ते खुबशे अशें बरें काम करता. जायते प्रोग्राम घडोवन हाडटा आनी महिलां साठी खुबशें काम करता. आनी तेजी खरी तोखणाय करपा सारकी आसा. आनी आमी पळयता आयज महिला दिना निमित्त सगळ्या देशभर असो कार्यक्रम महिला खातीर जाता. आनी खंय तरी एक दिसता की महिलांक एक दीस खंय तरी हाडप आनी कार्यक्रम करप आनी तेंचे कडसून कसली कसली स्पर्धा घेवप. आयज पळयताले आमी थोडी अभंग म्हणटाली, थोडी गाताली. खरोखर तांकां मातशें चुकतालें पूण बरी म्हणटाली. कारण आमी सदांच डेअरिंग करपा जाय. कारण महिलांचें कशें आसता की कोणी तरी बरें कितें म्हटलें जाल्यार तांकां डान्स करता जावं आनी कसले प्रोग्राम करता, दुसऱ्या महिलांक तांकां सपोर्ट करपा जाय. आनी सपोर्ट केलो जाल्यार ती महिला आनी फुडें वचपाक शकता. आनी त्या खातीर हांगा पळयताले आमी सगळी महिला तांकां बरे ताळे वाजोवन तांकां तेंची स्फूर्ती वाडी जाले. आनी अशा तरेन महिलांक फुडें काडपा जाय. आमी पळयता की दिपाली बायन खुबशे अशे सेल्फ हेल्प ग्रूप केल्या. आनी ह्या सेल्फ हेल्प ग्रूप मार्फत आमी सरकारा मार्फत जायत्यो तुमकां तितून फॅसिलिटी आसता. तुमी त्यो सगळ्या महिलांनी सेल्फ हेल्प ग्रूप जावपा जाय. कारण आमी पळयता की महिला जर सक्षम आहा जाल्यार घर बरें चलता. महिला जर बरी शिकलेली आसा जावं महिलाक बरी खुबशे जाणटी सुद्दां घरांत महिला आसता, तिजो सुद्दां खुबसो आदार घरांत आसता. म्हणटा आमी जावं ती भयण जावं आई जावं आपली घरकान्न जावं अशी खुबशी रुपां महिलांची आसता. आनी महिला सदांच आमी सन्मान करता. आनी महिलांनी आज पळयता की प्रत्येक क्षेत्रांत महिला फुडें आसा. जावं ती पायलट आसतली, इंजिनियर आसतली, डॉक्टर आसतली. आनी महिला आयज दादल्या बरोबर फुडें वचत आसा. आमी पळयता विधानसभेत सुद्दां आमच्यो महिला आहा खुबश्यो. आनी आमच्या म्युनिसिपालिटीन सुद्दां जावं पंचायती एरियान सुद्दां महिला खातीर रिजर्वेशन आसा. आनी महिला बरें काम ह्या पॉलिटिक्सान सुद्दां समाज सेवा करपाक करता. हांव चड वेळ घेनासतना दिपालीन म्हाका मुद्दम आयज हांगा आपोवन महिला दिना निमित्त सगळ्या भगिनी आनी माता भगिनीक
तुमकां शुभेच्छा दिवपाक एक संधी दिल्या बद्दल हांव तुजें देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या कार्यक्रमाक एक सुंदर असे कार्यक्रम घडोवन हाडल्या बद्दल हांव आदित्याचें हांव देव बरें करूं म्हणटा. दोन्ही आमी बायलो खरें सांगपाक मागीर कितें करपाक शकतात. आमी घर संवसार सांबाळून भुरग्यांचे अभ्यास, तेंचे ट्युशन, क्लासीस, स्कूल हे सगळें करून म्हणल्यार जे आमकां कितें आमकां हें दितात जबाबदारी खंयचे क्षेत्रान जावं ती टिचरी जावं खंयच्या ऑफिसान जावं आमी ते बरे रित्या करतात. त्रास जातात पूण उलोवन दाखयना कित्याक फायनली आमचेच घर, आमचेच भुरगे, आमचेच संवसार म्हणून. सो तुमचे सगळ्या कडेन आमी घरान काम करतात, सगळे भुरग्यांची कॅर घेतात तशें आमी स्वताची कॅर घेवया. आज म्हाका खरें बरें दिसलें, सगळ्यांनी एन्जॉय केलें, सगळ्यांनी हांसली, कोण रडली, कोण लोळ्ळी, कोण पडली. सगळ्यांक तुमकां थँक्यू. आमी 5 वर्सां प्रोग्राम करता, तुमी येवन म्हजो प्रोग्राम सोबयतात. तुमी येन जाल्यार प्रोग्रामा अर्थच आसना. सो एकदां तुमकां परत देव बरें करूं म्हणटा आनी आयज आमचे सत्कार मुर्ती तुमकां सगळ्यांक थँक्यू. ही टिचरींनीच दिल्ली आमकां ही शिक्षा जी आज आमचे कडेन आसा. सो परत एकदां हांव चड टायम घेना कित्याक खूब टायम जाल्लो आसा. आतां फाल्यां आयज सराचो बर्थडे, एक आमी केक कटींग करया आनी आमी हें सोंपोवया. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.